काही देवरा दिसते. मोगल बाबून यावेळा रामकाज आम्ही देवाचे अधीन करूया आणि मागूया एकामेकापासून. अधिक करून जी आमची भावना कष्टादुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी तेच भाशेन मागूया. जे आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागूया. शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागूया. मागूया खेरीत जाणी आपल्या पासत मागूंक सांगला आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे अधीन करूया. हे मीस भेटयता तुमच्या जनेकल्याच्या इंतेसा पासत सगळ्या पारेच्या लोकांच्या इंतेसा पासत मागता पुनर्जीवन जेजून तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आनी आपलो खाजगी अनुभव तुमकां जनेकल्याक फावो करचो. आयची मिसाक देवा कारगानी दिनवास्तीचे मीस भेटयता निर्मला फर्नांडीस. घरच्या आल्मांक सगळ्या मेलेल्यांक मीस भेटयता निर्मला फर्नांडीस. वेलांकनी आनी सेरा डिसोजा यांच्या बऱ्या भलायकी पासत मीस भेटयता निर्मला फर्नांडीस. देवा कारगानी दिनवास्तीचे मीस भेटयता एलियास फेरा. ह्या इंतेसा पासत ह्या मिसांताना मागूया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या यात्रेकारांनो, आमी सगळीं इमावसाची वाट सांगाती चलता. दूख, खंत, निराशीपण, पिडा, कश्ट सगळे सांगाता घेऊन आमी वाट चलता. देखून ह्या पास्कांच्या तिसऱ्या आयताराक आमी हो विशय विंचला. उंड्याच्या मोडणेंत आनी देवाच्या उतरांत आमची काळजां लासून बरवसो जागुया. देवाचें उतर आमचे काळीज भितरल्या भितर उलपायता. उलपायलोले काळीज नव्यान नवसरता आनी नवसरलेल्या काळजांक उंड्याचे मोडणेंत राजी करता. दर एक पवित्र मिसाची भेट म्हणजे इमावसाची वाट, जंय जेजू आमचे बराबर चलता, आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयता आनी शेकी उंड्याच्या मोडणेंत आपणाकूच मोडून वांडटा. तर ह्या इमावसाच्या समारंभाक बरवशान चलुया, बरवशान आयकुया आनी बरवसो जागुया. मोगल भाव भयणीनो, इमावसचो अनुभव जेजू आमकां जनेकल्याक फावो करता. पूण जायते फावटी आमी ह्या दोन शिसा भाशेन जेजूक वळखूंक पावना, कित्याक आमी ताचे पासून पयस आसा. तर थोडोसो वेळ आमकांच आमी आमच्या जिवितान नियाळ करून आमच्या पातकांचो उलास करुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोक्सुनी मारून म्हणुया. स्वर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडांनी चालून वायट आदारून आनी बरें सोडून जायती पातकां केल्ल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासून सदांच पर्यंत सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनंती करात. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकृत सोम्या काकृत सोम्या काकृत
देवाक उंचरली आणि शांती त्यांच्या इष्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सतीच्या राया सोपदेदार देवा आम्ही तुका वाखाणताव, आम्ही तुझी स्तुती करताव, आम्ही तुका नमस्कार करताव, आम्ही तुका गुणगायताव. तुझ्या थोर वैभवा पसत आम्ही तुका दिन वाजताव. सोम्या एकल्याच दोनीत पुता जेजू ख्रिस्ता, सोम्या देवा देवाचे शेळये बापाचे पुता, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकळूत कर. तू संसाराचे पाप काढताय, आमचे मागणे ऐकून घे. तू बापाचे उजव्याक बसलाय, आमची काकळूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोसू पवित्र, एकलोसू सोमी, एकलोसू बोव वर्तो. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेश्वर देवा, आत्म्याच्या तरणाटेपणान नवी जाल्ली तुझी पोरजां सदाकाळ संतोशी राव. हे बरी आपणायलेल्या भुरग्यांची बोडवीक नव्यान जोडलोले खातीर आमी आतां संतोषतावती. खरेपणी मेळतल्या भरवशाच्या आनंदान पुनर्जीवनपणाच्या दिसा कोंद्रेकून राव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचक. पेद्रू त्या इंकारा बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो, जुदेवानू आनी जेरुजल्यांत वस्तेक आसलेल्यांनू हे जाणा जायात आनी हांव सांगता तांकां चित दियात. नाजरेताचो जेजू तुमचे मदो आसलो तेदना ताचे उदेशी देवान आश्चर्या आनी विस्मितां आनी खुनां केली आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयले. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आधीन केले आनी समूर्त नसलेल्या मनशा उदेशी कुर्सार तुमी ताका कुर्सार खेळावन जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. कित्याक मरणान ताका आपल्या चापक्यांत धरूंक केन्नाच गडो नजो आसले. तर ताचे विशीं वादविवाद अशें म्हणटात. हांव सर्वेस्वराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्यांक आसा म्हणटच हांव केन्नाच हालना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यंत सवस्थायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी भक्तांक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती.
भावा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूंक येता की दावीद आमचो प्रजापती मेलो आनी ताका सुपुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संसतीच्या एकल्याच आपल्या सिंहासनार बसयलेलो म्हूण देवान आपणाक सोपूत घेवन उतर दिल्ले म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिषेक्ताची पुनर्जिवंतपण आदी फुडेंच पळयले आनी परगट केले. देवान नरकांत सोडूंक ना तो होच. देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गवाय. देवाचे उजव्या हातान ताका आतां वयर उबरलेलो देखून बसयलेलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात ती आनी आयकतात तेच. सर्वेस्पराचे उतर. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी धन ग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूं म्हजें दायेस, तूंच म्हजें पात्र, म्हजे दर जणे तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट म्हाका दाखय. सर्वेस्परा म्हाका बुद्ध दिता, देखून हांव ताका दिन वाचतां. रातचे पर्यंत म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बुद्ध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदीच हालना. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट म्हाका दाखय. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगळटा. म्हजी कूड पर्यंत सवस्तायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदो सोडूचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्तांक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट म्हाका दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट म्हाका दाखय. भाग्यवान पेद्रूच्या चिटीविले वाचप. आमको वा तुमको म्हणून पळयत आसतना जण एकल्याच्या करण्या प्रमाणे जण एकल्याची नीत करता ताका तुमची बाप म्हणून उलोवप मारतात जाल्यार परदेशांत येतना जेन्ना धरून चिंतात तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलकी जिविताची चाल धरतातली. ते चालींतली तुमकां सोडयल्यान न्हय कसलेच विस्वासी वर्तूक वरवीं न्हय म्हूण रुपया वा भांगरा वरवीं बगर निश्कळंक आनी कतावीन मेंढऱ्याच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं संवसार रचच्या आदी ताणें वळख आसली. पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर तांची वळख परगट केली. तांचे उद्देशी तुमी आतां देवाची भावार्थ दवरतात. खरें म्हणल्यार हेच खातीर म्हणजे तुमी देवाचेर भावार्थ आनी भरवसो दवरचे खातीर देवान
तांकां मरणांतले पुनर्जीवनपण महिमा दिला. सर्वेस्पराचे उतर हे वाचे उपकार उद्गार. Jai Sarvespora, Jai Sarvespora, Jai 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 Jai. सौम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचे अर्थ आमकां उगडोवन दी. तूं आमकां उलयला तेन्ना आमच्या हड्ड्यान लासून दी आमची काळजां. Jai Sarvespora, Jai Sarvespora, Jai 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 Jai. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका स्वामी. अध्याय 24 ओळी 13 ते 35. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा तांचे भितरले 2 जण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वयताले आनी जे सगळे घडलोले ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरोन तांचे बरी चलोवंक लागलो. पूण ताका वळखोना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशे आयलोले. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात ती गजाल कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लियफोस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडला ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जत्रेकर काय? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? तांणी म्हणलें, नाजरेथकारा जेजू विशीं घडला ताची. देवा आनी आख्खे परजे मुखार कोरण्यांनी तशेंच उतरांनी पदवेन भरलेलो प्रवादी तो आसलो. आमचे मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मान मारूंक धरून दिलो आनी ताका कुर्सार खेळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतल्यो. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आज 3रो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरले. उजवाडाच्या आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बराबरचे कांय जण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेले तशेंच तांकां मेळ्ळे. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण गोळे आनी प्रवाद्यांनी सांगलेले तितले सतमानूंक जड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तांनी सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरोंक नाका आसले काय? मागीर मोजेस आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितल्या शास्त्राचो अर्थ तांकां सांगोंक लागलो. इतले म्हणसर ते वयताले त्या गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वयता अशें करून दाखयलें. पूण तांणी परतून म्हणलें, आमचेशी राव. तर सांज जाली आनी दीस धारयेर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवंक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखिलो. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावयलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर लासताले न्हय. आनी त्याच वेळार उठोन ते जेरुसलेमांत परत गेले आनी 11 जण आनी तांच्या सांगाता एकवटलेले आसले ती तांकां मेळ्ळी आनी तांणी सांगलें,
सोमी खरेंच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावाक दिश्टी पडला आनी हांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडता आसतना आपणे ताका वळखलो ते सांगले. सोम्याचे शुभ वर्तमान आनी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हुंड्याच्या मोडणे वरवीं आनी देवाच्या उतरान भरवसो जागोया ह्या विशयार आयज आमी नियाळ करूंक एकठांय जाल्या. म्हज्या भावा भयणीनो, 2020 जेन्ना करोना हो महारोग आमच्या देशांत पावलो आनी संवसारांत वेगवेगळ्या देशांनी पावलो तेन्ना जिवीत भोव अवघड जालें. जिवीतच न्हय पूण कुटुंबांत देखून कुटुंबांतलीं मनशां एक वजे कशे एकामेकाक जाले ना. जो तो आपल्या जिवाची पर्वा करूंक लागलो. असल्या वेळार जेन्ना कोरोनाच्या ती पहिली लाट जेन्ना संपल्या उपरांत सरकारान सोशल डिस्टन्सिंग करून वेगवेगळ्या कार्यक्रमांत जावं धार्मीक जाग्यार सहभागी जावंक परवानगी दिली. त्या वेळार म्हाका भाव भयणीनो एक यादनीक आपल्या जिवितांतली घडणी सांगता. अशेंच जेन्ना सोशल डिस्टन्सिंग करून मिसांत वांटो घेवंक लोकांक परवानगी दिली तसल्या वेळार एक अस्तोरी मिसांत वांटो घेता आनी मीस जाल्या उपरांत त्या यादनिका कडेन येता आनी रडोंक लागता, दुखां गळयता आनी दुखां म्हळ्यार बश्टी न्हय हुंदके काडून ती सांगोंक लागता, फादर ही अस्तोरी दर दिसा आपल्या भुरग्यांक सांगाता मिसांत वांटो घेताली पूण त्या कोरोनाच्या वेळार मिसांत वांटो घेवंक तिका फावो जालें ना आनी म्हणून ती हुंदके काडून रडता, दुखां गळयता आनी म्हणटा, फादर म्हाका देवाचें उतर आयकोन आनी दर दिसा जेजूक म्हज्या काळजांत शेवोंक हांव आशेता पूण ह्या महारोगाक लागून तें जायना. तरी आसतना हांव मिसाक येवंक सोदता. जरी तरी इग्रजीन जागो ना जाल्यार इग्रजीच्या भायर उबी रावन कित्याक जायना पूण म्हाका जेजूक शेवोंक म्हाका एक संदी दी. आनी दुखां गळोन फादरा लागीं विनंती करता. हो यादनीक सांगता कशें आनी कित्याक लागून आपूण देखून रडोंक लागलो. दुखां गळयली तिच्या सांगाता कित्याक तिच्या काळजांत जेजूक शेवोंक आनी जेजू सांगाता आपल्या जिविताची पावलां मारूंक एक तान आनी भूक तिका लागलोली. आनी ही तान आनी भूक बश्टी न्हय पूण आत्मीक तान आनी आत्मीक भूक म्हाका भाबडून जिचेर तिका भरवसो आसलो की तिच्या जिविताची नवसरणी, तिचे कुटुंब आनी तिचे पुढचे जिवीत होच जेजू फुडें व्हरतलो. होच जेजू तिका भरवसो दितलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज देवाचें उतर आमकां आयकता. हुंड्याच्या मोडणेन आनी देवाच्या उतरा वरवीं आमी भरवसो आमच्या जिवितांत जागेव. आयच्या पयल्या वाचपान म्हाका भावा भयणीनो आमी आयकला ना. कितें आयकल्यात तुमी पयल्या वाचपान? नांवां घेवन आतां प्रश्न विचारतलो. कितें आयकल्यात पयल्या वाचपान? खंयच्या पुस्तकांतले? धर्मदूतांचो. व्हेरी गुड. धर्मदूतांच्या इतिहासांत म्हाका भाव भयणीनो हो धर्मदूतांचो इतिहास लुकान बरयला आनी धर्मदूतांच्या इतिहासांत आमकां थंय धर्मदूतांचो इतिहास म्हणला ना, म्हळ्यार जेजूच्या आपोस्लांचो इतिहास जे कितें घडलें आनी धर्मदूतांचो इतिहास बरयला जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत पयल्या पवित्र सभेंत ना जे कितें घडलें ताचो अनुभव आमचे पासत बरयला. आनी हो अनुभव आज आमी वाचला की पेद्रू जो धर्मदूतांचो मुखेल जावन आसलो तो सभे माजार जेजू क्रिस्ताची परगटणी करता ना. पुनर्जीवन जाल्या जेजूक तो परगटता
याच्या आधी पेद्रून जेजूक नाकारलो, कित्याक ताका भिरांत आसली आपल्या जिविताची ना. जेन्ना जेजूक धरून व्हेलो पिलातागेर, पेद्रू लिपोवन रावलो, ताणें नाकारलो 3 फावटी, हेर शीस पळोवन गेले. पूण आतां जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत ते ताच्या पवित्र आत्म्यान भरल्यात आनी सोबे माजार ते जुदेवांक आनी हेरांक जेजू क्रिस्ता विशीं सांगतात. पेद्रू खेरीत भाशेन जेजू हो संवसाराचो सोडवणदार कशे तरेन ताची तांकां समज दिता. देवान ताका कुजोवंक दिवंक ना, पूण तो पुनर्जीवन जाला. असल्या उतरांनी तो तांकां भरवसो तांचे मदें जागयता की जेजून मरणार जैत व्हेला, तो पुनर्जीवन जाला आनी आमी ताचे साक्ष, आमी ताचे गवाय, आमी ही साक्ष दिता की तो पुनर्जीवन जाला, आमी अनुभवला. आनी हे सबे माजार, जेन्ना ताणें सबे माजार जेजूक नाकारलो, आयज तो सबे माजार आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना तो भरवसो जागयता जुदेवांचो, हेरा पाटलागदारांचो आनी ते सबे माजार जमलेल्या सगळ्या लोकांचो. जेजूर भावार दवरूंक आपयता. आनी खेरीत आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यान पेद्रूची चीट, पेद्रू आमकां उगडास करता. आमकां देवान सोडयल्यात, ती केन्ना सोडयल्यात? खंयच्या पयशा वरवीं न्हय, खंयच्या दागिन्या वरवीं न्हय, संवसारांतल्या खंयच्या वस्तू वरवीं न्हय, पूण आपल्या पुताच्या आमोलीक रक्तान वरवीं आमकां नितळ आनी निर्मळ केल्यात, आमकां पवित्र केल्यात, आमकां आपली भुरगीं केल्यात. आनी म्हणून तो आपयता आमकां भरवशान जेजूक चिकटून राव. आनी जेजूक कशे तरेन मोगाळ बाब म्हणून आमी चिकटून रावंक जाय ते आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां सोबीत उदाहरण दिता. आमी जायते फावटी आमच्या भुरग्यांक आमी कितें सांगता? वाटेर वयतना कोणार उलो नाकात ना. ल्हान ल्हान भुरग्यांक न्ही सांगतात कोणाचे कांय घेवं नाकात, कोणार उलो नाकात. जर हेच समज क्लिफस न्हू आनी ताच्या सांगात्यान जेजू जेन्ना तांच्या सांगाता चलतालो तर ताच्या सांगाता उलय नासले जाल्यार आयज हो अनुभव आमकांय उक्तो जालो नासतो ना, हो गूट उक्तो जालो नासतो. मोगाळ बाब म्हणून हे 2 जेजूचे पाटलागदार, ताचे शिस क्लेफस आनी ताचो सांगाती जेरुसलेमांत रावन इमाऊस परतून आपल्या घरा वयतात ना. पवित्र पुस्तकान जुवांचे शुभ वर्तमान आमकां देखून सांगता पेद्रू आनी ताचे सांगाते देखून ते जेरुसलेम शहरांत गेले न्हू निस्ते धरून. पेद्रू म्हणटा हांव चल्लो आनी ते म्हणटा आमी तुजे फाटल्यान येता. तेच भाशेन हे 2 शिस जेन्ना निराशीपणान दुखेस जावन मोडलेले, भरवसो नासलेले न्हू, एकदम काळीज पिंजून गेल्ले, कशे जिवितांत कांयच ना अशे आपल्या घरा वयताले. आनी त्या वेळार जेजू तांचे मदें येता आनी तांकां विचारता कितें जालें, कसल्यो गजाली करतात, तांकां प्रश्न करता. आनी जेन्ना हे सांगूंक लागतात तूं असलो एकलोच मनीस आहे की तुका कांयच नाका जेरुसलेम कितें घडलां तें. आनी तेन्ना जेजू तांकां आमंत्रण दिता तांची काळजां मना उक्ती करूंक. जेजू एक यात्रेकर कसो तांच्या जिवितांत भितर सरता आनी तांकां आमंत्रण दिता आनी ते आपले काळीज मन उक्ते करतात, आपले दूख उक्ते करतात, आपली भावना उक्ते करतात आनी जेजूक सगळे सांगतात. आनी त्या उपरांत जेजू सगळे आयकून घेता तांचे. दुसरे स्वातेर जेजू तांकां पवित्र पुस्तकांतली सजमोनी दिता. क्रिस्त कशे भाशेन संवसाराचो सोडवण करतलो ते तांकां दाखयता. आनी त्या उपरांत जेजू तांच्या सांगता उंडो मोडता आनी ह्या उंड्याच्या मोडणे वरवीं तांची काळजां मना उक्ती जातात, तांचे दोळे उक्ते जातात, तांचो तो भावार्थ उक्तो जाता, ते अनुभवतात सोम्याक. आनी हो अनुभव म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो येदो व्हडतो अनुभव जे थकलेले, निराशी जाल्ले, कसलीच उमीद नसलेली, मोडून गेल्ले हे 2 शीस त्या हुंड्याच्या मोडण्या वरवीं, त्या जेवणा वरवीं घटायेन भरतात. जी पावलां थकलेली ती पावलां उमेदीन भरतात आनी परतून जेरुसलेमाक वयतात आनी शिसांक वचून सांगतात आमी सोम्याक पळयलो, आमी अनुभवलो, उंडो मोडतना कशे तरेन तो आमच्या सांगाता वाटेर चलतालो, कशे तरेन आमची काळजां लासताली आनी उंड्या वरवीं कशे आमचे दोळे उक्ते जाले.
मोगाळ भाव भयणीनो, अशेच तरेचे अनुभव आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आसात ना. जिवितांत आमी निराशी आसा, जायतीं जाणां आमी निराशी आसा, वेगवेगळ्या कारणाक लागून आमी निराशी आसा. आणि त्याच निराशीपणान आमी ह्या देव मंदिरांत येवन बसल्या. आमच्या काळजांत जायते दूख आसा, जायते प्रश्न आसात, भरवसो ना, उमेद ना. आमचे कुटुंब मोडून गेलेले आसा, आमचे जिवीत, आध्यात्मिक जिवीत आमचे सारखे ना. आणि हे सगळे काळजांत असताना आमी ते दूख ओझे कशे घेवन आयलेले आसा. केन्ना केन्ना आमची पावलां इग्रेजीक येवंक आमची जायनात, पावलां उठोनात. आमकां नाका अशें जाता इग्रेजीत येवंक, देवा मुखार येवंक. इतले निराशीपणान भरलेले आमचे जिवीत आसा. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, ही आजची घडणी आमकां भरवसो दिता. आयची घडणी आमकां देव ह्या घडणेवर बी गूट उक्तो करता. आमचे जिवीत कितलेय पिडेस्त आसो, कितलेय बेकार आसो, कितलेय ओझ्याचे आसो, कितलेय निराशीपणाचे आसो, पूण देव आमकां सांडिना. तो आमच्या जिवितांत भितर सरता, तो आमकां सोदीत येता ना. जेजू आमकां दाखलो दिता न्हू, हांव मेंढपाळ. तो 99 जे आपल्या सांगात आसा सोडून सांडलेले आसा ताच्या फाटल्यान वयता. तेच भाशेन मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमच्या जिवितांत, देव आमच्या जिवितांत भितर सरता. केन्ना केन्ना आमी आमचे जिवीत कोणाकूच उक्ते करिना, पूण तो आमकां प्रश्न करता, कितें जालें, हांव आसा तुज्या सांगात. तो आमकां प्रश्न करता, आमकां आपयता आपले भरवसो दवरूंक, आमची काळजां मनां उक्ती करूंक, आमचे दूख उक्ते करूंक. आमच्या जिवितांत जे कितें घडटा, जे निराशीपण आसा, पाड पडलेले आसा, ते ताका सांगूंक. कित्याक ताका जाणा ताचे वरवीं आमकां घटाय मेळटली, आमकां भरवसो मेळटलो. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज त्याच दुकान, त्याच जे जड काळीज घेवन आमी ताचे मुखार आयलेली आसा. इमाउसाक चलताले ते शीस तेच भाशेन ओझ्याचे जिवीत घेवन, ते भारादीक जिवीत घेवन चलताले. पूण जेजू तांच्या जिवितांत भितर सरलो आनी आपल्या आसण्या वरवीं तांची काळजां मनां, तांचे दूख, तांचे निराशीपण पयस केले. तांचो जो थकवो आसलो, शरीर थकलेले ते पयस जाले, उमेदीन आनी घटायेन भरले ते, भरवशाचे मनीस जाले आनी दुसऱ्यांक भरवसो दिवंक ते फुडें सरले. आयज आमी त्याच जाग्यार एकठांय जाल्या. सोमी आमच्या सांगाता उलयता आपले उतर म्हणून, आपल्या उतरा वरवीं ताचो एक शब्द आमकां पुरो ना. आमी म्हणटा, सोम्या एक उतर मात पुरो आनी म्हाका भलायकी मेळटली. आमी भरवसो दवरूंक जाय, मोगाळ विस्वास दवरूंक जाय. सोम्याचो एक शब्द पुरो आसा आमचे जिवीत नवसरूंक, आमचे जिवीत बदलूंक, आमकां भरवसो दिवंक, घटाय दिवंक, नव्या जिविताची पावलां मारूंक, नवसरणी घडोवन हाडूंक. जेन्ना आमी ताका शेवता, आमी बश्टीच उरना, आमकां तो बदलता, आपले रूप फाव करता, आपली बेसावा दिता, पेकवणी दिता, आमची पातकां बक्षिता. तो उंडो आमी जेन्ना मोडटा, आमी तातूंत सहभागी जाता ताच्या उगडासाक. आनी म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ही संदी केन्ना सोडूंक नाका. देवाचे इतले व्हडते भाग आमकां ही संदी मेळटा, त्या देवाचे उतर आयकूंक आनी ताची कूड शेवूंक. ताची कूड आमचे जिवीत बदलता, आमचे जिवीत नवसरता. हे इमाउसान गेल्लेले शीस हे आमकां दाखयता. जेजूच्या सांगाता ते उंडो जेन्ना मोडतात, जेवण करतात, ते तशेंच उरनात ना, ते नवसरले. तांचो थकवो, जे थकलेले 12-11 किलोमीटर ते चलोन गेल्ले मनीस त्याच राती परतून जेरुसलेम गेले. कितले उमेदीन भरले ते. खयली ताकद तांकां फावो जाली. थकलेले शरीर, थकलेले मन, थकलेले काळीज, निराशे जाल्लेले जिवीत, सगळे कितें नवसरता जेजू. आनी म्हणून तोय आमकां आपयता आपल्या सांगाता उंडो मोडूंक, आपणाक शेवूंक आनी आपणाक आमच्या जिवितांत सहभागी करूंक. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका शेवता, हांव ताचे सोबे जियेता आनी तो म्हजे सोबे जियेता. मोगाळ भाव भयणीनो, ही बश्टी उतरा न्हय, पूण सोम्यान दिलोली गॅरंटी. ही बश्टी उतरा न्हय, पूण ताणें दिलेली गॅरंटी, हो भरवसो, हो भावार्थ. ह्या भावार्थान जेन्ना आमी आमची पावलां मारता आनी ह्या देव मंदिरान भितर सरता, आमी त्याच मनान परतून भायर वचना, आमी नवी रचना कशी जाता.
जेजूची पाठलागदार कशी जाता निराशपणान न्हय पूण भावार्थान आनी भरवशान भरलेली नव्या जिवितान भरलेली मनशां जावन आमी परतून घरा वयता दुसऱ्यांक सोम्याक परगटूंक दुसऱ्यांक भरवसो दिवंक दुसऱ्यांक नव्या जिवितान उक्ती करूंक तर मोगाळ भाव भयणू ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना मागोया जेजू लागीं ती कृपा आमकां जन एकल्याक जेन्ना जेन्ना आमच्या जिवितान असले प्रसंग येतात आमी उगीच रावन न्हय पूण सोम्याक उलो मारून आमचे काळीज आनी मन उक्ते करून आमचे प्रश्न आमचे दूख आनी सूख ताका उक्ते करून ताका आमच्या जिवितान सहभागी करूंक प्रकाशनेच्या पुस्तकान न्हू जेजू म्हणटा हांव दारार मारता इगर्जेचे मेनदार जेजूची इमाजा ते प्रकाशनेचे पुस्तक हांव दारार मारता आनी जो कोण म्हाका दार उक्ते करता हांव ताच्या सांगाता भितर सरता ताच्या सांगाता जेवता खाता आनी तो म्हज्या सांगाता तर हेच मनान दवरून आमकां हो पुनर्जीवनपणाचो अनुभव आमकां फावो जावं जेजू लागीं आमकां जन एकल्याक ती कृपा आनी आदार मागुया आमेन. आमी उबी रावया आनी आमचो भावार परगटुया. स्वतमंता देवाक सोरपदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यार बिगरबीत सांबाळलो आमकां मरेतान चलमलो पोसलो ताका ताणें कस सोंसले ताका कुडसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आमी पिपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्मे कातोलीक पयत सभे भक्तांचे पातकांचे बक्षणे कुडीचे पुनर्जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमी आमची मागणी देवा मुखार उबारूया. सर्गींच्या बापा आमच्या धार्मीक फुडारांनी तुज्या उतराचो 5वो सोरो उतराचे मोडणेन आनी परम संस्कार वरवीं दिवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. तुझ्या भुरग्यांची मागया आमची दयाळ बापा आमच्या सरकारी फुडारांनी आपल्या हातांत घेतलेली जबाबदारी निस्वार्थीपणान पाळून सोमेच देशांच्या नागरिकांक तांचे हक जेवूंक तांकां तुजी जाणवाय दी म्हूण मागता. तुझ्या भुरग्यांची मागया आमची मोगाळ बापा वायट व्यसनाक लागून जिविताची वाट चुकलोल्यांनी पुनर्जीवन जेजू दिता ती खुशालकाय उंड्याचे मोडणे वरवीं अनुभवूंक आनी भोगूंक तांकां मनाचो उजवाड दी म्हूण मागता. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया आमची बापा आमच्या गांवांत जायतीं पिडेवंतां आसात जी हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी कुडी मनाची पिडा भोगतात. पुनर्जीवन जेजूची बेकवणी वरवीं तांकां कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया आमची काकूट
थोडंसं वेळ उगीच राहून आमच्या काळजा मनात असलेली मागणी आम्ही देवाक उभारूया. मोगाळ बापा, आम्ही सगळी जिविताची यात्रा करता. ही यात्रा तुझ्या येतावन सुरू जाता आनी तूच ती शेवटाक पावयताय. तुज्याच बळाचेर पातयेवन आमच्यो गरजो तुका उबारल्या. आमच्या गरजांक दयेन कान दी म्हूण आमी विनयता. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. सगळ्या सृष्टीची रचना सर्वेश्वर सृष्टीची रचना म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असले जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एकपय सभेच्या दावान सर्वेस्वर मानून. सर्वेस्वरा, संतोषान भरलेले पवित्र सभेची दाना मानून घे आनी जशे येदो व्हरतो संतोष भोगूंक तुवें तिका फावो केलय, तशेंच निरंतरी संतोषाचो फळ तिका फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक व्हडत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शेराती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मरलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाती थांबनासतना गायतात. Sarvesparache navi,
सर्गी हजाना सर्गी हजाना सर्गी. सर्वेश्वरा, खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची चोर. देखून दवापरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जाल्लो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचे रगत, पातकांचे बक्षो नेमेच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. तुझे मरण आमी संभ्रमता आनी तुवें परत येवसर तुझे पुनर्जीवन पण प्रगटता. पुस्तकां ती घेयात, वापरात, जबाब दिना. देखून सर्वेश्वरा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा, के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव्यो आमच्या बागन बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान अंतरेकून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचो उगडास कर. आनी तुजे काकुळतीन अंतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजयतेचो पोती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे येताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवासोर पदवेदार बापा, सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येव, तुजी खोशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राय जायच आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडद्यो नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्क आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरकलेले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवट बी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक खुशालकायेन जेजूची शांती दिवया.
पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात ती. मोगाळ भाविनू बसतो जेजू. क्लिफस आणि ताच्या सांगात्याक इमाउसच्या वाटेर तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो आणि तांची काळ जमना लासली आपल्या मोगान. ह्या वेळार हो जेजू आमच्या मुखार आसा. आपले कूड देऊन आमच्या जनेकल्याच्या जिवितांत सहभागी जावंक आणि आपल्या आशिर्वादान आमकां भरूंक, आपल्या मोगान आमकां भरूंक, भरवशान भरूंक आणि ताचे साक्षीदार आमी जावंक. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपल्या ते सगळे आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवच्या म्हाका फावना, पूण एक अवतर मात उलय आनी म्हाका आत्म्यान भलायकी मेळटली. Cristaची कूड, क्रिस्ताची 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 कूड,
ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, ख्रिस्ताची कूड, दुश्मना तुझे सरशीय फरमान भक्ता संगाती तुका आकांक्षा प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुझे परजेचेर दया दिश्ट का आनी सासणी गुटावर बी नव्या जिवान भरलेली तांकां अविनाशी कुडीच्या पुनर्जीवनपणांत मैमेवंजांक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्यावर बी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया. Jesus.